RGPMLA Viresh Borkar submitted a memorandum to Director of Panchayats urging them to take action against illegal huts in Kurka Bamblam are as per High Court order. मी आज DOP डायरेक्टर ऑफ पंचायत जी सिद्धी हळदणकर आसा तांकां मेळपाक येयल्ले पण ती आयज हांगा नासली. सो आमी डेप्युटी डायरेक्टर जो पांगम आसा तांकां वचून मेळ्ळे आनी जो डिमांड आसा तुमकां खबर आसा की दोन जे मेजर इश्यूज चालू आसले सानेद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बांबोलीम गांवांत कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायती अंडर ते म्हणजे एक पयलो आसलो तो रिटेनिंग वॉल जी बांबोलीम ग्रँड हायताच्या फाटल्यान जी बांबोलीम बिचाचेर बांदता तेका आनी दुसरो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट हो आसलो. सो दोनी जे हें आसा ताका स्टॉपवर्क ऑर्डर जी आसा TCPनी काडलेली आसा आनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटानी काडलेली आसा. सो आमी तांकां विचारपाक गेल्ले की आजून पर्यंत जी कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत आसा हेंच्यांनी आजून पर्यंत ताका स्टॉपवर्क ऑर्डर कित्याक काडूंक ना हें एक जालें. आनी दुसरो मेजर जो इश्यू आसा तो म्हणजे जे हट्स जे आसा जे कुर्का बांबोलीम कालावलीम विलेज पंचायतीनूच सेम पंचायतीन आसा मिलिटरी कॅम्प जो आसा मिलिटरी कॅम्पाच्या फाटल्यान सायडीकूच तेकोन खुबशे हट्स आसा मायग्रंट्सांचे हट्स आसा आनी ते हट्स बांदून तांकां इल्लिगल इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन इल्लिगल तांकां वॉटर कनेक्शन हे दिल्लें आसा. रोड सायड टचिंग आसा आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत सद्याक जो ऑनरेबल हायकोर्ट आसा हायकोर्टान सोमोटो घेवन हेचेर एक्शन घेवची ही डेमोलिशन करची म्हणून हें सांगलेलें. सो आमी आयज मेमोरेंडम दिल्लें आसा. हेज्या पयलूय 2022 हांवें मेमोरेंडम दिल्लें की हे जें आसा तें डेमोलिशन जावचें म्हणून कित्याक हेका ऑलरेडी पयलू डेमोलिशन ऑर्डर आसली ह्या सेम हट्साक आनी ही जी ऑर्डर आसा ही डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीनूच काडलेली. तुमी पळयता आसतली ही ऑर्डर जी आसा ती 2002 काडलेली 16/11/2002 इन्वर्ट जाल्ली. सो तेन्ना 2002 ती ऑर्डर काडलेली. सो नोव्हेंबरान ऑर्डर काडलेली. सो ती ऑर्डर आसून बसून हेजें डेमोलिशन ह्या हट्साचें जें आसा मायग्रंट हट्साचें हें डेमोलिशन जावंक ना. तेकाच लागून आमी आयज परत येयले. रिसंटली तुमकां खबर आसा जेन्ना ही हायकोर्टाचो पेटिशन जावन हायकोर्टाचो डायरेक्शन येयलें तेन्ना आमी परत जें लेटर आसा तें DOPक दिलें पंचायतीक दिलें कलेक्टराक दिलें सगळ्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ही लेटरां केल्ली आमी की हें बेगानचें बेगीन डेमोलिश जावचें म्हणून. पण आजून पर्यंत आतां तुमी पळयलां आसतलें तांकां सगळे कंप्लाय करून तांकां रिपोर्ट्स जे आसा ते रिपोर्ट्स दिवचे म्हणून सांगलें. आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना कांयच जावं ना. सो हें डिपार्टमेंट करता तरी कितें आनी तेकाच लागून आमी विचारपाक गेले की हो डेप्युटी टावन प्लॅनर तुमचो डिपार्टमेंट करता कितें सेक्रेटरी करता कितें कित्याक हो सेक्रेटरी जें आसा सेक्रेटरीक 3 वर्स जनरल जो हें आसा 3 वर्सां रावपाक मेळटा पंचायतीन हो सेक्रेटरी 3 वर्सांकून वयर रावला. सो ते म्हणटा पॉलिटिकल प्रेशर. आतां पॉलिटिकली कोण रावतलो आनी कित्याक लागून दवरिला कोणाक लागून दवरिला हें व्हडलें. कित्याक कंप्लाय करपाचें पयली जबाबदारी जी आसा ती हायकोर्टानूय घातलेली आसा तेंच्या डायरेक्शनान दिल्लें आसा की सेक्रेटरीची आसता म्हणून. हांगा अशें जाल्लें आसा की वोट बँक पॉलिटिक्स जाल्लें आसा. वोटांक लागून तांकां सपोर्ट करपाक हांगा सपोर्ट चालू आसा आनी DOP पासून हेजेर एक्शन घेयना. आतां DOPचेर कोणाचो प्रेशर आसा हांगा अशेंय आयकूंक येता की आमी हें कशेंच मोडपाक दिवची ना आमी हांकां कशेंच जे डेमोलिशन आसा तें डेमोलिशन करपाक दिवची ना. म्हणल्यार ही आयज कायदो जो आसा हो कायदो गोंयांत उरला काय कितें. आमी थोड्या दीस पयलू TCP डिपार्टमेंटाक टोटल एक्सपोज केलो. एक्सपोज म्हणल्यार ते जे सांगताले आमी कायद्याचेर चलता हो विश्वजीत राणे सांगतालो आमी कायद्याचेर चलता आमी तांकां टोटल एक्सपोज केले. आनी आतां जो टायम येयला तो मोविन गुदिनूचो जो पंचायत मिनिस्टर आसा जे पंचायती तुमी पळयता की पंचायतीक मात्तूय पडलेलें ना. ते आपणाक जाय ती मनमानी करता. कायदो म्हणटा तो उरलेलो ना. त्या कायदो उरलेलो जाल्यार हें सगळें हेंचेर एक्शन जातली आसली मात ती एक्शन घेयना. ते सुशेगाद आसा. हांगा अश्योय गजाली जाल्यो की रेजोल्युशन घेता रेजोल्युशन घेतला पंचायतीन ना काय ना. अरे बाबा तुमकां जी रेजोल्युशन घेतलेली आसा मेगा कन्स्ट्रक्शनाची जावं वॉटर शॉर्टेजीची जावं बाकीची कितें इलेक्ट्रिसिटी पावर सप्लाय शॉर्टेज आसा कितेंय रेजोल्युशन आसा हांकां व्हॅल्यू खंय उरल्या. गांवांतले गांव जे आसा ते काबार केले. हांगा रेजोल्युशन हाडून धाडटा मात व्हिडिओ DOP हेंचेर एक्शन कांयच जायना. आनी हे क्लियर कट वायलेशन हायकोर्टान ऑनरेबल हायकोर्टान जे डायरेक्टिव्स दिल्ले आसा हेजें वायलेशन आसा. आमी तांकां टायमलायन दिल्ली आसा की फाल्यां म्हटल्यार म्हाका हेजो अपडेट दिया दोनी जे स्टॉपवर्क नोटीस थ्रू द पंचायत आनी हेजें डेमोलिशन हेजी म्हाका अपडेट फाल्यां म्हटल्यार जाय. आनी ताका टायम फ्रेमवर्क दिल्ले आसा बाय फ्रायडे म्हटल्यार तुमचें कितें आसा तें एक्झिक्युशन करून बाय फ्रायडे म्हटल्यार हेजें डेमोलिशन जावपाक जाय. समज तें जायना जाल्यार आमकां फुडें वयचें पडटलें. आमकां
फुडें जो कायदो आसा तेजेर आमकां वयचें पडटलें. फाल्यां DOPक आमी तितून पेटिशनर घातले जावं आनी कोणाक घातले आनी तुमी आमकां जबाबदारी धरूं नाका आनी तुमी आमच्या फुड्यान येवं नाका, कित्याक आमी मागीर आयकोपाचें ना. जावं आमकां प्रोटेस्ट करचो पडटा नाल्यार आमी प्रोटेस्ट करतले. बट हें जें आसा हें डेमोलिशन करतले, कित्याक इनलिगल जेन्ना म्हणटा सुप्रीम कोर्टान बसून आतां डायरेक्टीव दिल्ले आसा की तुमी कांयच तेजेर चेंजीस करपाक शकना म्हणून. सो इतलें समज आसून पासून ह्या जे डिपार्टमेंट आसा ह्या तांकां सपोर्ट करता, ह्या मायग्रंटांक सपोर्ट करता आनी भायले जे आसा तांकां चड प्रामुख्यान तांकां चड सपोर्ट करता. आमी गोंयकार जे आसा गोंयकारांक तुमी सपोर्ट करपाक रेडीच ना, कित्याक ऑलरेडी गोंयकारांची म्हणून उडयली तुमी. आनी तेंचे जे आमदार आसा, लोकल MLAs आसा, जावं CM आसा, जावं आनी कितें आसा, हे सगळे सांगता कितें हायकोर्टाची ऑर्डर म्हणटा. हायकोर्ट ऑर्डर येयल्या, हायकोर्ट ऑर्डर येयल्या, हायकोर्ट ऑर्डर येयल्या. आनी हे हायकोर्ट ऑर्डर येवन बसून हांगा एक्शन ह्या मायग्रंटाचेर घेयना. सो ही जी जबाबदारी आसा ह्या जो पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो आसा हेणेन घेवपाक जाय. कित्याक तो असेंब्लीन जेन्ना हें जाता तेन्ना व्हडली व्हडली शाणपणां उलयता. मागीर कितें जाता, मागीर थंड पडटा, मागीर CMाक घेवचो पडटा. CM मागीर ताका सपोर्ट करता की बाबा अशें आसा तशें आसा म्हणून. सो हेच्या पयलूय खूब कितें कितें जाल्लें आसा आनी आतांय हें जातलें. आनी तुमकां टोटल जो पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो तेणेन लक्ष दिवचें. कित्याक म्हाका दिसता तुजें लक्ष भलतेच कडेन आसा, तूं खंय लक्ष आसा तुका चड खबर. सो हें लक्ष जें आसा तें ह्या पंचायत डिपार्टमेंट जो मेन डिपार्टमेंट कित्याक सगळे गोंयभरान ज्यो पंचायती आसा ह्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू चलता. अरे त्यो तुमच्या DOPकूय आयकना, त्यो तुमच्या हेंकाय आपयना, डेप्युटी पंचायत डायरेक्टर तेकाय आयकना, ते तुमच्या DOPकूय आयकना, ते कोणाकूच आयकना. तेंची स्वताची पंचायत डिक्टेटरशीप अशी जाल्ली आसा. म्हटल्यार स्वता आपण पंचायत हें करता आनी आपूण जाय ते करतले, जेन्ना निवडून येयले जाय ते करतले. शी डेमोक्रेसी आसा ती उरलेली ना अशें तरी म्हाका दिसता. आनी एवरी टायम आमकां रस्त्यार येवचें पडटा, प्रोटेस्ट करचें पडटा, विरोध प्रदर्शन करचें पडटा, तेन्नाच खंय ना खंय निकाल मेळटा, नाल्यार निकाल मेळच ना. हर्ट्स म्हणटा न्ही तेंचे वोटींग आसा, ह्या हर्ट्सांक वोटींग आसा. हांगा हो सर्वे नंबर 48/2 कुर्का विलेज. हितून टोटल जे वोटर्स आसा आतां आनी कितले एड जाले आसता, ते एड जायत आसता. कित्याक तेंचे भुरगे जाले. हांगा अशें आसा ह्या हर्ट्सान, हे हर्ट्स हांगाच उरले. थोड्यांनी प्लॉट घेवन सेपरेट रावता, थोडे फ्लॅट घेवन सेपरेट रावता. आनी गोंयकारांनी कापसतात ना फ्लॅट घेवपाक आनी प्लॉट घेवपाक. मात हेंच्यांनी ऑलरेडी फ्लॅटूय घेतले, हे प्लॉटूय घेतले, घरांय बांदलीं. तरी पूण हे थोड्यांनी अशें केलां की हे हर्ट जे आसा हे रेंटाकूय दिल्या. थंय AC घातलेली आसा, थंय फ्रीज आसा, सगळे A to Z आसा. सो अशी परिस्थिती गोंयकारांचेर आसा की गोंयकारांक कांय दवरिना आनी गोंयकारांची घरां जी आसा ती पयलू मोडपाक येता. गोंयकारांची शॉपां आसा ती पयलू मोडपाक येता. रोड सायड म्हणटा गोंयकारांची उडयता. तुमी पयलें आरपोरा कशी रोड सायड म्हटली उडयली, नेरूल पळया रोड सायड उडयली. तो हॉटेल येता त्या हॉटेलाक बिंदास थंय चालू आसा. सो हें समज आसा आनी नाल्यार ही कित्याक उडयना. ही रोड सायड आसा, मिलिटरी कॅम्प आसा, जो नॅशनल इन्स्टिट्यूट म्हणटा आमी, डिफेन्स इन्स्टिट्यूट, जेका खरें म्हटल्यार सगळ्यांक चड सेक्युरिटी आसपाक जाय. थंय तेजे सायडीक म्हटल्यार ती वॉल कनेक्टेड हे हर्ट्स आसा. हे कित्याक लागून डेमोलिशन जायना. तुमी जे भारत माता की जय म्हणटा, आमकां हे देश राखपाक जाय म्हणटा, तेन्ना राखपाक जाय नाल्यार हेजेर एक्शन पयलीं जावंक जाय आसली न्हू. फाल्यां समज थंय कोणी येयलो, टेररिस्ट कोणी येयलो आनी थंय रावलो आनी थंयच्यान वचून भितर गेलो डिफेन्सान, कोण जबाबदार आसा. सो ही जबाबदारी अजून पर्यंत सरकार कित्याक घेयना. हांगा ऑलमोस्ट अरावंड 10 हर्ट्स आसा. सो इतले हर्ट्स आसा आनी ते इतले भितर ते वाडयता, मागीर एक करून वाडयता. म्हणटा हर्ट म्हणल्यार त्या पत्रे घातल्यान सगळे वाडून दवरता. तेच्याकून ती सर्वे जी आसा ती प्रॉपर सर्वे बसून सारकी आमकां अजून पर्यंत रिपोर्ट येवना. म्हाका मेन अशी गजाल दिसता की जेन्ना आमी आमदार म्हणून आमी एक लेटर करता जावं मेमोरेंडम दिता, तेजी रिप्लाय तरी आमकां सारकी येवपाक जाय. आयज खंयचोच डिपार्टमेंट एडमिनिस्ट्रेशन चलता काय कितें, खंय चलना, कितें चलना, करप्ट जाल्लो आसा. एडमिनिस्ट्रेटर टोटल कॉलॅप्स जाला. कित्याक तांकां फक्त ते बिल्डर लॉबी दिल्लीकार हेच दिसता. तांकां सादारण गोंयकार दिसत ना. पूण आमदार वचून तांकां लेटर करता, कंप्लेन करता, नाल्यार तेजी रिपोर्ट कांय येना. डेमोलिशन करतले काय करची ना, कितें डेट येयल्या कितें ना, कांयच सांगिना. सगळो डिपार्टमेंट आसा, जावं तो कलेक्टर रेवन्यू डिपार्टमेंट आसूं, जावं तो पंचायत डिपार्टमेंट आसूं, टोटल कॉलॅप्स. हे जे सिच्युएशन सद्या गोंयांत चल्लां, हितून अशें दिसता की गोंय फुड्यान उरपाचें ना. हे गोंयाक सोंपयतले, गोंयकारांक सोंपयतले आनी गोंयकारांक रस्त्यार हाडटले. तुमी म्हणलें कोण तरी असो म्हणटा की हे उडोवपाक दिवचें, कोण पळय कशें आसा. हांवें आयकलां की आदलो आमदारा फुड्यान हे जे हर्ट्स कित्याक ते सपोर्टर ऑफ ते ऑलरेडी थंय गेल्ले. ही म्हाका गजाल कळल्या. जो पंच थंयचो लोकल आसा, जो ह्यांच्या वोटांचेर जिखोन येता, तेच्या फुड्यानूय गेल्ले आनी तेच्या फुड्यान वचून ते मागीर कोणाक अप्रोच जाता. सो आयज हे पॉलिटिक्स म्हटल्यार कितें चल्लां हांगा, तांकां वोट बँक सालबार करपाचो पॉलिटिक्स चालू आसा.
ही वोट बँक इनलिगल, टोटल इनलिगल आसा. इनलिगली तेंच्यांनी कंस्ट्रक्ट केला. आमचो जो गोंयकाराचो टॅक्स पेयर मदीं तेंकां हांगा सगळें मेळटा. तेंकां ती वॉटर सप्लाय म्हणटाले पळय ते फुकट मेळटाले, आतां ती बंद केला म्हणटा. सो ते हे सगळें हेंकां सपोर्ट करपाक, गोंयकारांक न्हू. हे प्रत्येक जे सरकार करता पळय हे भायल्यांक सपोर्ट करपाक करता. गोंयकारांक करपाक आल्लो नाल्यार हें सगळें डेमोलिशन जातलें. विरेश, आतां तुजी तयारी आहा TCPन जें तुवें केलेलें पळय तें हांगासर करपाक? आमची पूर्णपणान तयारी आसा. हेंकां जागो जागा हांवें आतांच डेप्युटी जो डायरेक्टर आसा पंचायत हेका आतांच वॉर्निंग दिवन येयल्लो आसा आनी ताका सांगलेलें आसा फाल्यां आनीक हांव हेच्या फुडें ह्या भितर येवपाक ना. म्हाका पॉझिटीव रिजल्ट जाय म्हणून. पॉझिटीव समज रिजल्ट तुमी दिवंक शकना नाल्यार तुमी म्हाका कांयच सांगू नाका. तांकां सांगलां की म्हाका फाल्यां म्हटल्यार ह्या तिनूय हेंची अपडेट दिया. सेकंडली तांकां सांगलां की समज ना बाय फ्रायडे म्हटल्यार ह्या हेजेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय, हे डेमोलिशन कितें तरी जावपाक जाय. सो हें समज जायना जाल्यार आमची तयारी सगळे तरेन आसा आनी ती आमी तुमकां अपडेट दितले. कित्याक प्रत्येक डिपार्टमेंटाक अशी मस्ती आनी हेंची मस्ती जिरोवची पडटली. एवरी टायम ते आमी वयता तेन्ना आमकां पॉझिटिव्हली सांगता की बाबा जातलें, हें जातलें, तशें जातलें, अशें जातलें आनी मागीर कांयच करिना. अरे 2022 आमी फॉलोअप करता, 2022 आमी कंप्लेनी घालता, तांकां पडलेंच ना म्हटल्यार आनी उरला कितें? आमचो टॅक्स पेयराचो मनी जो आमी ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटांक दिता आनी ह्या जो एडमिनिस्ट्रेशन सारको चलचो म्हणून दिता तो कित्याक लागून दिता? हें सारकें चलपाक जाय म्हणून. आयज जे आपणाक जाय तशें चलयता. कोण मिनिस्टर सांगता म्हणून चलयता, कोण आनीक कोण सांगता म्हणून चलयता. अशें समज जालें जाल्यार आनी उरला कितें? हे बंद करपाची. ऑफिसान कित्याक जाय तर? तांकां तेंच सांगलें ऑफिसाक कित्याक जाय, पंचायती कित्याक जाय? समज तुमी कायद्याचो पालन करपाक शकना, कायदो समज कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया जो पंचायत राज एक्ट आसा हो हेजो समज तुमी पालन करपाक शकना जाल्यार तुमची ऑफिसां जाय तरी कित्याक? ह्यो पंचायती जाय तरी कित्याक? सो हे क्लियर कट आसा. समज इन केस हे समज आयकना जाल्यार आमकां फुडलो जो स्टेप आसा तो घेवचो पडटलो आनी तो स्टेप तुमकां आमी अपडेट करतले. विरेश, तुवें म्हटलें आदलो आमदार हितून आसा जाल्यार तूं आमदार आसून सुद्दां तुजेर आदलो आमदार तुजेर हेवी पडटोच दिसता तुका? पळय कशें आसा, आदलो आमदार हेवी पडटा अशें कांय ना. मात कितें आसा, आयज BJP सरकार जो आसा, BJPचे जे लिडर्स जे आसा, जे लिडर्स आपापणाच्या रितीन आपापणाचे जे वोट बँक्स आसा त्यो सपोर्ट करपाक सोदता, तांकां प्रमोट करपाक सोदता. हे आमच्याच मतदारसंघात न्हू, हे बाकीच्या मतदारसंघात जातात. जावं ते सांताक्रूज मतदारसंघ, जावं तो तालिगांव मतदारसंघ, जावं तो म्हापसा मतदारसंघ, जावं तो आमचो मडगांव मतदारसंघ. कित्याक ते आमदार तुमी पळयता आसतले ओपनली स्टेटमेंटां दिता की हम जब तक जिंदा है तब तक इस स्लम को कुछ नहीं होगा, इस मोती डोंगर को कुछ नहीं होगा. सो अशें जे स्टेटमेंट करता हितून तुमकां कळटा आसतलें की कशें ते वोट बँक साल्वार करपाक सोदता. आनी जेन्ना आतां सुप्रीम कोर्टान बसलो आपणाचे डायरेक्टिव्स, क्लियर कट डायरेक्टिव्स आउट केल्ले आसा की कोणूच ह्या इनलिगलांक लिगल करपाचें हें करपाक शकना म्हणून. सो हितून आनी कांय उरलेलें ना. हांव जेन्ना म्हणजे स्लम्साचे अगेन्स्ट जेन्ना हांवें रेजोल्युशन हें केल्लें आनी तेन्ना त्या रेजोल्युशनाक म्हाका सगळे उठले आनी बोवाळ करपाक लागले तेन्ना हेंकां हो जबाब आसा, सुप्रीम कोर्टान जो जबाब दिला हो तांकां जबाब आसा. जे व्हडले व्हडले मोठे मोठे उलोवन दाखयताले आनी एक्सपिरियन्स लिडर, एक्सपिरियन्स मिनिस्टर उलोवन दाखयताले पळय तांकां लज जाल्ली आसा. तुमी मुद्दम तो सुप्रीम कोर्टाचो डायरेक्टिव्स जे आसा ते वाचात.